या पोवटी भाग्यवन कुटुंबाची पराब लुकान बरयल्ल्या शुभ वार्त्यांत तेर्साच्या संतोषाचो 500 मिस्तेर भुरगो जेजो तेंपलान सुकुल्लो भुरगो जेजो तेंपलान मेळटा तो दाखलो पवित्र पुस्तकाचो आमचे मुखार दवरता. हे उगडास दवरीचे भुरगो जेजू सुकोन वचोंक ना. भुरगो जेजू सुकोन वचोंक साध्यत ना. नो चान्स. मोरयेक आनी जेजूक तांकां सुकोन गेलो. कोण? भुरगो जेजू. तांकां सुकोन गेलो. द बॉय जीसस वॉज नॉट लॉस्ट. बॉय जीसस विल नेवर बी लॉस्ट. इट वॉज मेरी अँड जोसेफ हू लॉस्ट जीसस. देखून तुज्याय जिवितांत जेजू तुका सांडून वचना. तुका सुकोनी वचना जेजू. पूण तुका जाय जाल्ल्या कडेन तो आसना. ताका जाय जाल्ल्या कडेन आसता. भुरगो जेजू जावं दी, कुर्सार मरून पुनर्जीवन जाल्लो जेजू जावं दी, खंय आसा जे जेजू थंयच आसता. हें उगडास दवरीचे. आतां जेजूच्या आवयक आनी बापायक म्हळ्यार मोरयेक आनी जुजेक तांच्या जिवितांत एक दीस जेजू सुकोन गेलो. सगळ्या तांच्या जिणयेंत कितलीं वर्सां ती जियेली पळय उगडास दवरा. एकूच दीस जेजू तांच्या सांगाता नातलो. आतांच्या काळाच्या लोकांक कितले दीस जेजू तांच्या सांगाता ना म्हूण गोत्ता गे. खबर म्हणी आसा गे जेजू आनी कोण न्ही, शेजारची न्ही. जेजू कितलो दीस तांच्या सांगाता ना म्हणून मोरयेच्या आनी जुजेच्या जिवितांत एकूच दीस नातलो म्हणटा. हे आनी एक गजाल. हे पयली गजाल. दुसरी गजाल, एकच दिसा भितर मोरयेन आनी जुजे कळ्ळें जेजू तांच्या सांगाता ना म्हणून. आतांच्या काळाच्या लोकांक एक दीस सोड, एक म्हयनो या एक वर्स गेल्यार गोत्ता गे ती जेजू तांच्या सांगाता आसा की ना म्हणून गोत्ता गे. खबर म्हणी आसा गे. थोड्या जाणांक खबरच ना. जेजू तांच्या सांगाता उरले पुरो गोता तांकां कोण आसा कोण ना, कितें आसा कितें ना म्हणून. जेजू तांच्या सांगाता आसा म्हणलें मोरयेक आनी जुजेन एक दिसा भितर सोदून काडलें. आतांच्या काळाच्या लोकांक कळटा की तितले भितर सोदून काडूंक ते सवाल. आतां ह्या जेजू विशयान सांगतना पोर क्रिस्मसाच्या राती हे तेग जाण गडबडले. हांगाचे न्ही, तिरकेचे भायले. हांची गजाल कशी म्हळ्यार वळते जुदेव आनी मुस्लीम आसात पळय ती गजाल हांची. म्हळ्यार पोरण्या तेस्तामेंतांतले रायट रॉंग थियरीची पटलावदारी आहे. पोरण्या तेस्तामेंतांत रायट रॉंग सारी तप्पू थियरी. जेजून ती थियरी घेवना. ती थियरी घेवन देवाचे राज तूं ह्या संवसारार आसा करूं जायना. आसले देवाचे राज घडघडयत रायट रॉंग थियरी घेवन. त्यांनी एपडी सांगता ताजो संदर्भ येताना सांगता ही रायट रॉंग थियरी पवित्र पुस्तकाची कली. पवित्र पुस्तकाची म्हळ्यार पोरण्या सोल्ल्याची कली घेवन उपरांत पळया. आतां देव हर एक कडेन आसा पूण जेजू मनशा भितर आसा म्हणलें आनी तूं गडबडले ते एक जाण पिरगाच्या बायल. विशय कालिंग म्हळ्यार आनी चिंतलां. देव म्हळ्यार मुस्लीम चिंतात पळय ला इल्लाह इल्लल्लाह. एक देव सोडल्यार दुसरो देव ना. जुदेवांक तशेंत जुदेवांक आनी मुस्लिमांक एक देव एक जण. आमकां क्रिस्तावांक एक देव तेग जाण. हें कशें गे म्हळ्यार जेजू संवसारांत आयिल्ल्या उपरांत जेजू संवसारांत जल्माल्या उपरांत जेजून उगडापे केल्ले. तशें म्हळ्यार जेजून ती एक देव ते एक जण जाल्ले न्ही. तशें न्ही. तशें जावंकी नजो जावंकी जायना. जेजू जल्माच्या पयलीं न्ही स्वर्ग आनी संवसार रचच्या आदींच देव म्हळ्यार एक देव ते एक जण उगडापे केल्ले ह्या संवसारांत जेजून पयल्या पोट. तितल्यांत बरें. जेजून कांय नवें करूंक जायना. देव कितें म्हणलें सारक्या रितीन उगडापे केल्ले ह्या संवसारांत जेजून. जुदेवां लेखान एक देव एक जण. पूण एक देव तेग जण पोरण्या सोल्ल्यांत आसले जुदेवांनी मांड्या व्हरूना. कित्याक म्हळ्यार रायट रॉंग थियरीन जाल्ले ते. रायट रॉंग थियरीन कांय मांड्या वचना. आतां पोरण्या सोल्ल्यान कालें जालें म्हळ्यार तुमी वाचा उत्पत्ती ग्रंथाचो पयलो बूक पयलो अध्याय दुसरें वाक. थंय घाला देवाचें वारें दैवीक वारें उदकाचेर वळटलें. रुवाक यावे म्हणटात. रुवाक यावे म्हळ्यार देवाचो स्पिरीट, देवाचो आत्मो, देवाचें वारें, देवाचो उस्वास या देवाचें लायफ. या लायफ खंयचेंय जाता रुवाक यावे.
आणि एक असा उत्पत्ती ग्रंथ 1 अध्याय 3 वाक्य देवान मुळे दबार यावे म्हणटा ताका एपरे इब्रू भाषा डामर नाही दबार यावे म्हळ्यार देवाचो शब्द रुवाक यावे म्हळ्यार देवाचो श्वास या देवाचो आत्म यांच जेजून म्हळ्यार देवाचो शब्द मनीस जालो आमच्या मध्ये जियेलो तो जेजू देखून देव हर एक कडेन आसा म्हळ्यार देव बाप देव पूत आणि देव पवित्र आत्मा हर एक कडेन आसात एक देव तेग जण नातलो जागोत ना पूण त्या त्यागामध्ये दुसरो जण देवाचो पूत मात्र मनीस जालो देव बाप मनीस जावना देव पवित्र आत्मा मनीस जावना देखून देव पुत्र मनीस जाल्लो मनशा भितर आसा देव बाप देव सैमान सक्कड कडेन आसा खंय देव आसा थंय आसा त्या देखून जेजूक मात्र दोन सैम वन पर्सन इन टू नेचर्स जेजूक दैविक सैम बी आसा देव बाप देव पूत असो दैविक सैम आणि संवसारान जल्मल्यावर मनशा सैम आणि जेजू कुर्सार मेल्लो मनशा सैमान दैविक सैमाक मरण ना कित्याक गोताय दैविक सैमाक येना जल्म ना there is no birth and death for God's divine nature only human nature देखून मनशा सैमान जेजू मेल्लो देखून मनशा सैमान जेजू आमचे भितर आसा दैविक सैमान जेजू नातुल्लो जागो ना हे समजून घेवचे आता ते पहिले हाचे भगवंत कुटुंबाच्या विशय न्ही वेळ जालो आता भाग्यवंत कुटुंबाची परब कितें म्हणटा की म्हळ्यार तुझ्या सांगाता जेजू आसा की ना हांगे म्हणलें केदाळा कळटा गोताय केदाळा तूं बेजाराय येता आसाय तुवें जेजू कोगडायला बेजाराय फर्स्ट स्टेप बेजाराय येता आसले कुटुंब भाग्यवंत कुटुंब जायना देखून भाग्यवंत कुटुंब आसा करचे तुज्या हातांत आसा तुज्या घरच्यांच्या हातांत ना तांकां बोट जोकी नाका तुज्या हातांत आसा तुज्या सांगाता तू जेजू सांगता नासल्यार तुवें काल केल्यार भाग्यवंत कुटुंब जायना तुजें कुटुंब पयिल्लें बेजाराय आनी थोडीं जाणां बेजाराय मात न्ही तांच्या जिवितांत खंत वळवळे रडणे बेजाराय इंटू बेजाराय जाले ती जेजू खंडीत तांच्या सांगता साधना कित्याक म्हळ्यार जेजू आनी खंत दूख सांगता वचना दूख म्हळ्यार हे सफरींग सांगता वचना आनी थोडी आणखी मुखारात बेजाराय इंटू बेजाराय क्यूब म्हणटात ताका ते घालून गोताय राग हट हगे मोसर वर्पोस निराशी फ्रस्ट्रेशन हे खंडीत जावन जेजू घोगडायले आनी कशें कुटुंब तुजें भाग्यवंत कुटुंब जावचें देखून तूं जेजू सांगता आसाय जाल्यार ह्या संवसाराची खंयचीच गजाल मरण जावं या विघ्नान वारां जावं एक्सिडेंटान जावं पिडा जावं आनी कितेंय जावं या कोणी जावं तुका बेजाराय करूंक शकना बेजारायक मूळ कारण जेजू तुवें होगडायलाय देखून उडास दवरा कोण बेजाराय आसा तुमची कारणां संवसारान बेजाराय कारणां पट्ट कारणां कित्याक म्हळ्यार ती सक्तांक येता तुका एकल्याक न्ही म्हाका येतात पूण ती कारणां तुका जेजू तुज्या सांगता आसा की ना म्हणलें सोदून काडूंक अवकाश दिस लायफ इज ए पॉसिबिलिटी हे उगडास तुजें हे जिवीत एक साथ येता एकलो बेजाराय घेवन ताची अपोरबायेच सर्गीच संतोष आसा करूंक शकता कोण गोताय कोण जेजू सांगता आसा आनी एकलो तित्त बेजाराय घेवन रडटा मात्र न्ही म्हाका इल्ली बुजवण दिया थोड्या जाणांक बुजवण दिवन 4 जाण जायचे मेल्यार कोणी कल गजाली हे कल जिवीत त्या देखून भाग्यवंत कुटुंबाची परब म्हणटा हें आसा पळय तुजी कूड आनी मांडोकाले मायंड तुजे मेंदू आहा पळय मोत ती सदांच संतोषान कुशालकायेन समाधानेंत आनी मोगान दवर त्या दाळा तुजे कुटुंब भाग्यवंत जाता कित्याक म्हळ्यार खंय जेजूचो संतोष आनी जेजूचो मोग आनी जेजूचे समाधान कुटुंबादारा मध्ये आसा थंय उदार मन आसा थंय आसा उदार सेवा आनी थंय आसा देवान आशिल्ली बरीं कामां हे भाग्यवंत कुटुंब तुम्ही मोग करा मोगान रावा समाधान रावा मग एकामेका सुदर्शन एकाले उलोवणे उपकारा पडनातले बुधबाळये पयले तू
तुझ्या जिवितांत जेजूचे समाधान आसा की पळय, संतोष आसा की पळय, जेजूचे दादोच काय आसा की पळय, जेजूचो स्पिरीट आनी आत्रेक आसा की पळय. ना जालो जाल्यार तुझे ते जेजूक तुवें होगडायलाय. मरयेन आनी तुजन एक दिसान सोदून काडले. तुवें आतां वेळ तुजो सोदून काडचे. खंयचे बेजाराय जावं, राग जावं, या मोसर जावं, आकांत जावं, रडणें जावं, 5 मिनटां वयर तुज्या जिवितांत आसल्या म्हणल्यार तुवें जेजूक होगडायलाय. यू हॅव लॉस्ट जीजस. दिस इज युअर प्रॉब्लेम. त्या देखून कोणा बोट जोके नाका. तुज्या रडण्याक, तुज्या दुखाक, तुज्या बेजाराय कोणा बोट जोके नाका. ते बागेवन कुटाम न्ही, ते लागाड काडचे कुटाम. तुज्या रडण्याक, तुज्या सकड वळवळ्यांक आनी समस्यांक जेजू तुवें होगडायल्लें मूळ कारण. आनी वो वेळ आयचो दीस भाग्यवंत कुटुंबाची परब परत होगडायल्ल्या जेजू खंय होगडायलाय पळय थंय तूं वचोन घे. घरा होगडोन हांगा जेजू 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 म्हळ्यार जायना. खंय तुवें जेजूक होगडायलाय त्याच जाग्या फाटी वच, जेजू तुका परत मेळटलो आनी तुजे बेजाराय आसले संतोषाचे साल्वसावाचे जरी जावन तूं बदलतलोय.